Cristaci ben suru zada, awi sogli toya zauya, amtoya ni vito sorda, awi sogli hallelujah, awi sogli बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळ्यांचो तुमचे सगळ्यांचो आयज आमी स्पडेता रुपया उत्सव लग्नाचो मनयतली कार्लोस फेर्नांडीस आनी सुक्रिना फेर्नांडीस तशेंच मागूक लायता 21वा वाडदीस पाडटा साविरा फेर्नांडीस. तशेंच लग्नाचो दीस मनयतात फेबियन आनी वॅलेरी मास्करेनस. तशेंच जस्पान आनी सुविरा कार्दोजो. अनेक लग्नाचो रुपया उत्सव बेर्तो मास्करेनस आनी पेद्रीना ओलिवेरा. लग्नाचा वाडदीस प्लिनी ड्रावास. तशेंच वेनिजा शिशिनी काल तांचो लग्नाचो दीस जालो ताचे खातीर आमी मागता. तशेंच कोरोना वायरसांतली आमकां सोडय म्हूण आमचे मागणें चालूच आसा सगळ्यांक आमकां संवसार भर अशें पडलें. अखेरीत जी पद्दसन आसात आमची इस्पितळां गांवची बोटीर आसात तांचो परत सुटावो जावप आमी मागता. इबेट पवित्र परिसरांत देवा मुखार आमी येताना पातकी म्हणून ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदवयता देवा आनी तुका बाबा कडेन म्हजो उत्सव सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट गजालून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. अवसो उपरांत हे पासून बगेलो सदांच जागवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा कडेन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व वेदांत देव आमची काकूट करूं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थना. खणवड्या बापा पास्काच्या गोटा वरवीं आमची रोमाची वळवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा सेवाक तो पुनर्जिवीतपणाचो बरो वासो दिता. हो पास्काचो गोठ ह्या संवसारांत भावार्थान मानून वर्सान वरस तो आमी संभळवता. स्वर्गार सासणाच्या मोगान आमी तो सोपून भोगूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. दोरदुतांच्या इतिहासावेल्यान वाचप. तेन्ना महायाज्ञीक आनी तांचे संगाती म्हणजे सदुकेच्या पक्षाचे वांगडी निडुकाय भरले आनी दोरदुतांक धरून एके भौशीक बडबडींत घाले. पुट्ट्या राती सर्वेस्पराच्या दुतान बडबडीची दारां उगडली आनी ताका भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी
पोरचेक ह्या जिविताची सगळी खबर कळुया. तांकां सांगलोले परमळे दीस उजवाडच्या आदी ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञीक आनी तांचे बागेली पावले. ताणें महादोर सुबेची म्हणजे इस्रायल पोरजेच्या वडिलांची एक बसका केली आनी दोरदूतान बडबडीतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बडबडीत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन ताणें सांगलें, आमकां बडकोड सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दाराशी पालो करून आसले, पूण ती उगडटूच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक ताका कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडलें. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बडबडीत घाल्ले ते मनीस ह्याच वेळार देव मंदिरांत आसा आनी पोरचे शिकयता. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदाराक घेवन गेलो आनी बड करिनासतना ताणें तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावंदी. दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान साप केली. सभाव दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान साप केली. सगळे वेळार सर्वेस्पराक दिवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सोबे म्हज्या आत्म्याक घडवीक मेळटा. हें आयकून कार्त्याक भोगतलो संतोश. सभाव दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान साप केली. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका साथ दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. आमचो सभाव दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान साथ केली. ताचे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुगडटले. तकली पोदां घालून तुमकां कधीच ओडचें ना. दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. सभाव दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताच्या सेवका भोवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवार गूण. ताच्या गोपाक आसरो सोदता तो मनीस भागी. सभाव दळदिऱ्यार व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उदकार. सर्वेस्परान सोय सोय, सर्वेस्परान सोय सोय. सगळ्यांक सासणाचें जिवीत मेळच्या देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्परान सोय सोय, सर्वेस्परान सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यास तुमचे सगळ्या जिवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू निकोदेमाक म्हणे, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरें संवसाराचेर खास्तेचें परमण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचेर धारण जावन देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण त्या पुताचेर
ताचेर विश्वास ठेवता ताका कास्तेचे फर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विश्वास ठेविना ताचेर कास्तेचे फर्मण पडलेले आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारान उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून खडोकाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कुटुंबां नुस्तीं आसली. जो कोण खटेपण करता तो उजवाडाक खंटाळटा आनी आपली कुटुंबां कसली ती कळोन येना जावं तो उजवाडाक येना. पूण जो कोण सदा प्रमाणे चलता तो आपल्यो कण्यो देवा सवे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. आमकां आनीक ही खबर मेळटा पयल्या वाचपान दोन दुतांच्या इतिहासान तांकां बुडबुडीन घातले. कित्याक जेजूच्या नांवान ते उलयताले. कित्याक जेजू थोडे अनुभवलो आनी ते परगडटाले. ताका बुडबुडीन घातले, भितर उरले. पूण बुडबुडीची तांकां उक्ती जाली, भायर सरले. पत्ते परगटूंक लागले. ते अजाप जाले राखणदार. दारां तशें आसा तशें आसली आनी पारेकार तशेंच आसले. बुडबुड धांपलेली आसली तरी आसतना भायर. आमी जाणा जेजूय जेन्ना दारां बंद आसली जेजू भितर आयलो. हें देवाकूच गो ताई पडटा. आमी बुडबुडीन आसले दिसांनी आमच्या घरांनी लॉकडावन हो लॉकडावन म्हणून येता. पूण आमकां जाय दिसता भायर भोंवूंक, पूण आमकां भायर सरना. हे भिरांतीन. पूण जो कोण जेजूचेर विश्वास ठेवता तो स्वतंत्र मनीस. घरांत वचून भितर आसूं तो स्वतंत्र. तोच आमकां सोडयता. हेच खातीर अशें म्हणटा देवान इतलो मोग केलो. हेच खातीर ताका धाडला. आमचे कास्तीचेर फळमण मारूंक न्हय, पूण आमची सोडवण जावं. येशूसांनी अनुभवले, जायते भाग्यवंतांनी अनुभवले. सांत जुजेवाज काल जाचो आमी वाडदीस पाळ्ळा 21 तारीख एप्रिलाची. ताकाय जायते फावटी बुडबुडीन रावचो पडलो. क्वॉरंटायन केलो. एके वेळार 2 वर्सां बुडबुडीन पडलो. पूण तो निराशे जालो ना. जेजू ताचे काळजांत आसलो आनी त्या 2 वर्सांचो ताणें बरो फोड काडलो. थोडी मागणी सिंगाले भाशेन ट्रान्सलेट केली. आमी कडेन 2 वर्सां आसचे ना झाडां. पूण जेजूचे बाबार धरून रावया. ही वणटी, ही बडगण, वायरस जेजू मुखार कांयच न्ही. तो आमकां सोडयतलो. तो आमकां मुक्त करतलो. असले परमेश्वर जिवया. आमचो भावाड ताचेर घट करुया. ह्या उण्या सोऱ्यांत आमकांच घालुया. आमचे कोश्ट, आमचे दूख, आमची पिडा, आमची आडपडी आनी कितें हो वायरस. तशेंच आमचे दारोटे भाव, दुसरे भाव भयणां माय देसान गांवकारां येवंक सोदता. तरी तांचे आडपडीक पयस जावं. बडबडीत कशें आसा बोटीर बडबडीत कशें. देवा जेजूक ताका सोडूंक सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्तोर आमी तुका दीत आसता. तुज्या उदारपणान भेटिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तुवें दिला आनी मनशाचें वारण केला. आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक
देवाचो पूत मुनच्या सैमाचो भागीदार जावन पावलो तशेंच उदकान नाकाशांचे फुडें वरवी ताचे देव सैमान आमी वांटो घेवन सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रस्त्यार आमी तुका नीव वाचता तुझ्या उदारपणान वेलेला दाखाचो सर आमी तुका भेटयता दाखवाले दिला आनी मुनशाच्या वावरान केला तो आत्मीक पिवण जातलो शासनाच्या शासनान त्या देवाक उसळली सर्वेस्परा देवाला आत्मीक मनान आनी पातकाची लूट धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसली जावं म्हजे कटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका इतोळ कर म्हज्या भाव भयणींनो हे आमचें बलिदान सतपत वेळार देवा बाबाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत घालून आमच्या देखील पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूचे अमरीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतले आमी घेता ह्या भोव पवित्र घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अवघडीत देव सैमान वांटो दिताय तशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पर तुमची सभे आसून तुमचे सभे आमची काळज मारुया पवित्र सर्वेस्पराताय वता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरकडे आमी तुका वाखाण फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कित्या आनी वाखाणी व्हडट्या दबाज्यान आमी करचे कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग सोंपलो इबळलो मनीस संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णयेक पावलो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोड दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणयलो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेचपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक खोराराचे रगत पातकाचे सोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासा करा भावार्थाचो गुट सोम्या जेजू आमी अवळो खाता आनी एका सिद्धे पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोर
आमी तुझे मरण परवडटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडपणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेश्वराक केपरी तुमचे विस्तार करी तुझे पवित्र सभेचो अभ्यास कर. क्लासीस आमच्या भाग्यल बाबा फिलिप आमच्या गोळी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका आपले मोगात वाडवी. पुरोजूरपणाचो बरोबर सदर मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोसळीक मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची त्या कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारे देवाचे माये सगाती भाग्यो जुझे तिचो पती भाग्यो दोर दुदक भाग्यो जुझे वाज सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सगातार तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता पळोवपी. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद वेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरपंडाची आज्ञा मनात दवरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थना नीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणीक पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सवेस्परा सूर वायटांतली पिडींतली ह्या वायरसांतली आमकां निवार. हे बडबडून आमी आसा तातूंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरपंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुवें तुज्या दोन मुदान फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माई मोगाक शांती दिया. शांती. पीस बिटवीन. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सोमूंक येता. ती आमचेर जोडटी आनी कास्ताडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिवं. ते वेळार उडास करता सगळी जी पिडीत आसात न्हय कोरोना भायल्यान सगळे तरेचे पिडीत आसात. कसले कसले कॅन्सर जाता दुसरी आमी ताचे देवान ताका पिकूंक. तसोच म्हजो इश्ट रोजा मेडिकल हॉस्पिटलान आसा जीएमसीन. तशें काना भितर कसलें तरी इन्फेक्शन जाल्लें आसा. बेगीनूच तो बरो जालो. तसो देवान आमकां दिल्लो आमचें थारोड जावन
क्रिस्ताची कूड आनी रावप आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळून सोबी म्हणटा तुमकां हांवें संवसारांतले वेंचून काडल्या आनी तुमी वचून फळां दिवच्या तोखतात तसलीं फळां दिवच्या हांवें तुमकां नेमल्या सर्वेस्पराक जय प्रार्थया खंयवड्या बापा सुरगीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय आमच्या आदल्या पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सोपे आसूं. सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्परा. देवाचे देवाचे बरोबर बरोबर जय जय सर्वेस्परा.